नमस्कार, हांव डॉक्टर शीतल दत्तप्रसाद नाईक, भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा अध्यक्ष आणि आजच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात म्हजे बरोबर आसात सो सुलक्षणा सावंत, महिला मोर्चा प्रभारी, तशेंच सो शिल्पा नाईक, सो रंजिता पै, जनरल सेक्रेटरी महिला मोर्चा दोगांय जाणां, तशेंच आमच्या बरोबर आसा सो गीता कदम, नॉर्थ गोवा महिला मोर्चा अध्यक्ष, तशेंच सो एडवोकेट कुणाली मांद्रेकर, साऊथ गोवाची आमची महिला मोर्चा डिस्ट्रिक्टाची जनरल सेक्रेटरी. आज आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स हांगा घेवपाचें कारण म्हणजे आम्ही सगळीं जाणां जाणात की सध्या तृणमूल काँग्रेस जी आसा, ऑल इंडिया तृणमूल काँग्रेस, तांणी एक मोहीम चलयल्ली आसा आणि ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत तांणी बायलांक खंय तरी भरकटोवपाचें वा खंय तरी पिशे करपाचें तांणी काम चालू केल्लें आसा. ती बायलांकडल्यान सगळी माहिती गोळा करतात आणि एक खंय तरी गृहलक्ष्मी कार्ड करपाचें अशें ती तांकां सांगतात आणि तांचे कडल्यान तांचो पर्सनल डेटा ती घेतात. गृहलक्ष्मी कार्डाची बेनिफीट म्हणल्यार ती तांकां 5,000 प्रत्येक म्हयन्याक दितली असो प्रॉमिस करतात. हे ती करपाक शकनात आणि त्या खातीर आज आमी भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चाचे तर्फे आज आमी इलेक्शन कमिशनाक एक मेमोरेंडम दिवन आयिल्ली आसात. अशें तांणी हे इलेक्शनाच्या पयलीं कोणूच अशें आमी तुमकां हे कार्ड करून तुमच्या अकाउंटाक 5,000 दिता अशें म्हणून जे गव्हर्मेंट ना ते अशें हे करपाक शकनात आणि त्या खातीर हो एक मिसयूज असो जाल्लो आसा आणि ह्या मिसयूजाचे इलेक्शन कमिशनान दखल घेवची हे भारतीय जनता पार्टीन आज तांकां मेळून सांगिल्लें आसा. आमी सगळीं जाणाच की भारतीय जनता पार्टी फाटल्या 10 वर्सां जाली सत्तेन आसा आणि जेन्ना 10 वर्सां पयलीं मनोहर भाईंचें सरकार आयलें 2012 तेन्ना सरकार येवचे पयलीं मनोहर भाईन जी यात्रा केली, गोंयच्या प्रत्येक मतदारसंघात जी यात्रा केली आणि ते सामान्य लोकांगेर रावले, सामान्य लोकांची कळकळ तांच्या कडेन आशिल्ली आणि तांणी आमच्यो ज्यो सामान्य गृहिणी आसा तांचे कितें तांकां त्रास जाता हे तांणी जाणून घेतिल्ले आणि त्या हाजेर तांणी एक सांगलें की आपूण म्हारगाई भत्ता वा हे जे आसा त्या प्रमाणे गृह आधार स्कीम दितलो. जी गृहिणी घरान आसता तिचे खातीर गृह आधार स्कीम दितलो. फाटली 10 वर्सां ही गृह आधार स्कीम चालू आसा आणि स्कीम सुरू जाली 1,000 पासून, मागीर ते 1200 रुपये जाले, 1,500 जाले, अशी करून ती स्कीम आमचे गव्हर्मेंट ह्या बायलां पर्यंत पावयता. आणि ही जी स्कीम आसा ती बरे तरेन चल्ल्या आमची. आमी प्रत्येक बायलांचे कडेन वचून प्रत्येक जाणा मतदारसंघात वचून आमी ही स्कीम बायलांचे कडेन पावोवपाचें काम केल्लें आसा. आणि 10 वर्सां जाली भारतीय जनता पार्टी सरकारान ही अशी स्कीम दिल्ली आसा अशी म्हाका दिसना आनी खंयच्या राज्यान इतली बरी स्कीम आसा आसतली. जी ऑल इंडिया तृणमूल काँग्रेसची सर्वे सर्वा म्हणटात तशी आणि वेस्ट बेंगॉलची जी चीफ मिनिस्टर आसा ममता बॅनर्जी, ती गृहलक्ष्मी स्किमींतल्यान गोंयच्या बायलांक 5,000 प्रत्येक म्हयन्याक दितली. आता हे 5,000 ती गोंयच्या बायलांक दितली, पूण हे 5,000 अशी स्कीम तिच्या राज्यान ती 5,000 प्रत्येक बायलेक दिता काय कितें? ज्या राज्यान ती मुख्यमंत्री आसा थंय ती 5,000 दिना, 1,000 1,500 दिना, जाल्यार ती आमच्या गोंयांत ती कशी दितली वा ती दितली हाचेर कितें भरोसा आसा? हे आज आमच्या बायलांनी सगळ्या विचार करपाची गरज आसा. आणि ह्या खातीर आज आमी आमचे कडेन खुबशे बायलांनी कंप्लेन केल्ली आसा की ती आमकां फोन करतात आणि आमचे कडेन आमच्या पर्सनल डिटेल्स मागतात आणि आमचो ह्या हाजेर ऑब्जेक्शन आसा हें आमकां खुबशे बायलांनी आमकां सांगिल्लें आसा. आणि हाजे फुडें अशें म्हणपाक शकता की आमकां बायलांनी अशेंय सांगिल्लें आसा की तुमी कितें तरी हाजेर एक्शन घेवपाक जाय, की अशें आमचो जे पळय पर्सनल डेटा आसा ताचो मिसयूज जावपाक शकता. आणि त्या खातीर आज आमी हे मेमोरेंडम आज आमी इलेक्शन कमिशनाक, स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिवन आयिल्ली आसा. ती जे पळय आंकडे दितात म्हणजे 5,000 प्रत्येक बायलेक दर म्हयन्याक, त्या हाजे प्रमाणे आमचे जे गोंय स्टेटीचे बजेट आसा ताजेर एक 2,000 करोडांचो एडिशनल आमकां हे जातलो आणि इट इज ऑलमोस्ट 6 to 8% ऑफ द स्टेट बजेट. सो जे शक्य ना अशें म्हणजे आपल्याक खंय तरी मतां मेळपाक जाय
वा अशें आपूण इलेक्शन गिमीक करून वा अशें आपूण इलेक्शनाचे हे दाखोवन खंय तरी आपूण बाबा लोकांची बायलांची सहानुभूती घेतली आनी सहानुभूती घेवन आपूण बायलांची मतां घेतली अशें समजा जर ती करपाक सोदता जाल्यार ती खंय तरी चुकता आनी गोंयची बायलां ही खूब हुशार आसात आनी गोंयच्या बायलां बरे भशेन जाणात की आमचें बरें जें कोण करपाक शकता तें भारतीय जनता पार्टीचें सरकारच करपाक शकता. तशें आमची गोंयची बायलां हेय बाबतींत बरीच सज्ञान आसात की ती जाणात भरोसा कोणाचेर दवरपाचो आनी कोणाचेर ना. जी बायल आपल्या राज्यांत 5,000 दिवपाक शकली ना, ज्या जाग्यार ती स्वता आतां मुख्यमंत्री आसा थंय ती दिवपाक शकली ना, ती आमकां हांगा गोंयच्या बायलांक दितली अशी म्हाका अजिबात विश्वास दिसना. आनी ज्या बायलांक अशें सांगपाचें दिसता की खुबशीं जाणां तिचेर विश्वास दवरनात, तांकां कितें तें खबर आसा, पूण जांकां विश्वास दिसता तांणी आतांच खंय तरी सादूर जावचें आनी आपलें कितें बरें आसा तें समजून घेवचें. भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चाच्या आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आतांच आमच्या महिला मोर्चाच्या अध्यक्ष सौ शीतल नायक हांच्यांनी व्यवस्थित विशय तुमच्या फुडें मांडलेलो आसा. हो विशय फुडें व्हरता आसतना थोडे फॅक्ट्स आनी फिगर्स तुमच्या फुडें मागपाची म्हाका गरज आशिल्ली आनी हाच्याच खातीर तुमच्या फुडें हांव उलयतां हांगासर. आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ग्रह आधार स्कीम जी आशिल्ली ही ग्रह आधार स्कीम सुरू जाली ऑक्टोबर 2012. गेले पयले फावटी भारतीय जनता पार्टीचे पूर्ण बहुमताचे सरकार जे आशिल्ले हे मार्च 2012 जाल्या उपरांत ऑक्टोबर 2012 म्हणटा तशी ही स्कीम सुरू जाली. मनोहर भाई पर्रीकराच्या दूरदृश्टीन ही स्कीम जाता आसतना 1,000 रुपयाचो धनादेश जो आसा पळय न्ही हो प्रत्येक महिले मेरेन पावपाचो आनी ताच्या खातीर जी क्रायटेरिया आशिल्ली ती म्हणजे 15 इयर्स ऑफ रेजिडन्स आनी त्याच बरोबर आमी पळयलें की अलॉंग विथ दॅट ताका जी इन्कम लिमीट जे आशिल्लें हें 3 लाखाचें आशिल्लें. ही स्कीम फुडें वता आसतना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर ह्यांच्या काळान 1,200 वयल्यान 1,500 असो हो अमावंट जालो आनी ताच्या फुडें मुखार वता आसतना आमी पळयलें की ही गेली 10 वर्सां स्कीम चालू आसा. ह्या 10 वर्सांच्या स्किमीन आयज जर आमी पळयलें टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशरीज जे आसा हे 1,31,131 आसा. हे टोटल नंबर ऑफ आमचे ग्रह आधार बेनिफिशरीज. आता पळोवपाक गेले आमी जर फिगर्स हांगासर विथ रिस्पेक्ट टू एक्सपेंडिचर म्हणजे द अमाउंट सँक्शन फॉर दिस इज ऑलमोस्ट 236.40 crore 236.40 crore जो आसा हो अमाउंट ह्या ग्रह आधार स्किमी खातीर जाता. दुसऱ्या बाजून हांव मुद्दमून हांगासर मुद्दम सांगपाक सोदतां AITC दॅट इज ऑल इंडिया तृणमूल काँग्रेस आनी ताचे चल्लेले 3 टर्माचे सरकार मुद्दामून सांगतात 3 टर्माचे सरकार. ममता बॅनर्जी ही 2011 सालान पयले फावटी मुख्यमंत्री जाली. दुसरो टर्म त्यांचो 2017चो आशिल्लो आनी आतांचो त्यांचो तिसरो टर्म आसा. ह्या तिसऱ्या टर्माच्या जुलय 2021 ती एक स्कीम लॉन्च करता ज्या स्किमीचें नांव आसा लक्ष्मी भंडार स्कीम. ही लक्ष्मी भंडार स्कीम जी आसा वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंट वेस्ट बेंगॉल गव्हर्मेंट हाचे तर्फे लॉन्च केल्या आणि या स्कीमी प्रमाणे अ सम ऑफ ₹500 टू सम ऑफ ₹1000 विल बी गिवन टू एवरी हाऊस होल्ड. आणि कितले हाऊस होल्ड कवर करतली 1.6 crore. हांव थोडेशें हांगासर कॅल्क्युलेशनान वता. हे कॅल्क्युलेशनान पळयता आसतना जर आमी गोंयचे कॅल्क्युलेशन हांगासर पळयलें जाल्यार आमचें बजेट आसा 21,647 कोटीचें. 21,647 कोटीचे आमी 236 कोटी 236.40 crore जो आसा हो ग्रह आधाराक दिता विच ऑलमोस्ट कम्स टू 1% ऑफ द बजेट. नाव द बजेटरी प्रोविजन जेणे तेणे थंयसर केल्लेले आसा विच इज थंयचे 1.6 crore हाऊस होल्डांक पावतली. ताणी ही स्कीम हांव मुद्दामून सांगता आमकां हांगासर ग्रह आधार स्कीम जी आसा पळय न्ही ही 18 वर्साच्या वयल्या खंयच्याय बायलेक लागू जाता जी त्या स्किमीच्या क्रायटेरियान पडटा. थंयसर ही स्कीम फक्त 25 ते 60 वयोगटातल्या बायलेक मेळटली अशें तांणी सांगलेलें आसा. आता विथ दॅट दे आर सेईंग 1.6 crore हाऊस होल्ड्स विल बी कवर्ड.
looking at this particular, which is just launched, maybe you know, हांगासर जेन्ना तेंचे इलेक्शन ट्युरिझम जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना त्यांना ग्रह आधार स्कीम कळ्ळें आसतली आणि म्हणून तेंचे लक्ष्मी भंडार स्कीम थंयसर सुरू केली आसतली आणि थंय पळयता आसतना 1120 crore असो तो अमाउंट येता आणि 1120 crore हार्डली कम्स टू 0.36% of their budget. Their budget is almost 3.08 lakh crore. West Bengal's budget is 3.08 lakh crore. Now that's what we talk about the women empowerment. When you talk about Lakshmi Bhandar scheme, sir, in West Bengal, you are spending hardly 0.36 crore, and you are talking about 5,000 being spent over here in Goa. How is it possible? खंयच्या म्हणजे हांव म्हणटा की खंयच्या विचारान तो हांगासर विचार मांडलो बिकॉज शी absolutely knows they are not going to form any kind of government over here. Forget about forming a government, they are not going to get any single seat over here in Goa. But they are going to give a nice picture about 5,000 आमी दितले तुमकां आनी हे केन्ना दितले आनी आतां सगळें इन्फॉर्मेशन घेता ते हांव मुद्दम सांगता. दुसरे फिगर हांव तुमकां सांगता आनी म्हणजे हें कळपाक गरज आसा कित्याक प्रत्येक स्टेटीचो जो GDP आसा हो कितलो आसा तो कळपाक जाय. आमच्या स्टेटीचो GDP आसा 0.85 lakh crore. Whereas it comes to the cross state domestic product of West Bengal, it comes to 13.54 lakh. Because हो जेन्ना आमी अमाउंट पळयता ताच्या वयल्यान आमकां कळटा की हाव वी कॅन फंड दीस कायंड ऑफ स्किम्स. सो मुद्दामून हांगा सांगपाक सोदता की जी वुमन एम्पावरमेंटाची भाशा उलयता आनी म्हाका मजा दिसली जें नांव सुद्दां दिलें पळय ग्रहलक्ष्मी. इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ ग्रह आधार एंड लाडली लक्ष्मी. So, you know, anybody who talks about Graha Lakshmi, they have first attachment towards Bharatiya Janata Party only. कित्याक भारतीय जनता पार्टी सदांच म्हणटा तशें ल्हान ल्हान मनशां बद्दल चिंतलें आनी ग्रह आधार किंवा लाडली लक्ष्मी स्कीम उलयतना सदांच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा बद्दल उलयता आनी हांव आतांचें उलयना गेली 10 वर्सांचें उलयता. आणि तोच 10 वर्सांचो काळ ममता बॅनर्जी कडेन आशिल्लो बट इट टूक जुलाय 2021 फॉर हर टू लॉन्च द स्कीम of a similar kind in her own state with just a amount of a 500 and coming so far over here in Goa he santa hangasar 5,000 rupees per household. This is something which is impossible ती उलयता hangasar because तिका स्वप्ना दाखोवपाक कांयच हरकत ना. दुसरे तुमकां वुमन एम्पावरमेंटाची भाशा उलयणारी ममता बॅनर्जी आसा पळय न्ही ताचो थोडोसो जो आमी स्टडी केलो फ्रॉम हर स्टेट. This study has been done by a neutral body that is National Family Health Survey. आणि हो नॅशनल फॅमिली हेल्थ सर्वे 5 जो आसा ताच्या उपरांत थोडोसो डेटा आसा. तो डेटा म्हणटा हाऊसहोल्ड विथ क्लीन फ्युअल म्हणजे जेका गॅस वापरता आणि कुकिंग करता अशे फक्त 40% हाऊसहोल्ड आसा. 40% हाऊसहोल्ड. सेकंड, हेल्थ इन्शुरन्स, अ वुमन कवर्ड अंडर हेल्थ इन्शुरन्स is only 40%. And very sad to say is the third thing, and that is child marriage, almost 41.6%. Now I would like to tell Mamata Banerjee that this is what is happening in your own state. You don't come and misguide our people. आमच्या लोकांक घेवन आमच्या महिलांक घेवन हांगा मिसगायड करूं नाका. And on the other side, I want to make alert सगळ्यांक अवेअर करपाक सोदता की तुमचो सगळ्या तरेचे फोटोग्राफ, तुमचो सगळो डेटा, तुमचो मोबाईल नंबर, तुमची नावां हाचो मिसयूजूय जावं शकता. सो प्लीज बी अवेअर बिकॉज वी नो वॉट कायंड ऑफ फ्रॉड्स आर हॅपनिंग. सो मुद्दाम ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांच्यान ह्यो गोश्टी हांव सगळ्या जनते मेरेन हाडपाक सोदता. फॅक्ट्स आनी फिगर्स तुमच्या समोर मांडलेले आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक आमच्या गोंयची महिला जी आसा ती सज्ञान आसा, तिका खबर आसा आपल्या कडेन आनी आपल्या मेरेन जो पावला सरकार तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा. आणि ह्यो स्किमी नवीन कितें तरी गिमीक दाखोवन म्हणटा तशें कोणूच आमच्या गोंयच्या महिलांक फसवूंक शकना. आणि हाच्याच खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आसली. खास करून आमकां लिगली मुखार वचपाक जाय आसलें म्हणून इलेक्शन कमिशनाकूय आमी कंप्लेंट फायल केला आनी तांकां मुद्दम आमी सांगला की हे सगळो जो म्हणजे फास जो चलयल्लो आसा जे AITC हो सगळो फास जो आसा पळय न्ही आत्ताच्या आतां तांच्यांनी बंद करपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हे आयज प्रेस कॉन्फरन्सान जितले आमी प्रश्न विचारले ह्या प्रश्नांक पयलीं उतरां तांच्यांनी दिवपाची आनी मागीर खंयचे कार्ड जे हांगासर रिलीज करपाचे. मुद्दम तुमकां सांगता व्हेरी सॅड टू से एप्लिकेशन कार्ड भरून दितात तांकां एक खंयचे प्लास्टिकचे कार्ड दिता आनी तांकां सांगता आमचें सरकार येयलें न्ही जाल्यार ह्या कार्डाचे 5,000 रुपया. This is, don't fool our Goan people, don't fool our Goan women, कळ्ळें न्ही.
आम्ही एम्पावर्ड आसा आणि ताच्याच खातीर हांव तुमकां सांगता भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराक म्हणटात आणि तांणी मुद्दम तुम्ही पळयात प्रेस कॉन्फरन्स घेता पळय न्ही तेन्ना फक्त एकूच सांगता आमचो एकच ध्येय आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमी कशेंय येवंक दिवचे ना ते. अरे ध्येय कितें आसपाचें आमी कशी जिखतली पळय न्ही हें ध्येय आसपाक जाय. तांचें ध्येय अशें आसा की कोणाक आमी हरयतली ते. म्हाका दिसता आमी हांगासर फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याचेर लोकांच्या मोगाचेर आनी आशिर्वादाच्या बळाचेर आमी सहज सांगू शकता की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार परत 2022 जिखून येतलेच येतले. एक मिनिट सीएमान म्हणलेले कोणाची सकाळ जावनी सांज जावनी आमकां कांय फरक पडना. आतां हे तृणमुलान चलयले पळय मोहीम चलयल्या तेजे पासून तुमकां कितें भिरांत दिसली भारतीय जनता पक्षाक? आमकां कसलीच भंय दिसना. फक्त जनतेक जर मिसगायड करता दॅट इट इज आवर ड्युटी की आमकां लोकांक अलर्ट करपाचें कित्याक लोकांचो इम्पॉर्टंट डेटा जो आसा पळय न्ही हे ते आपल्या कडेन घेतात. आमकांय बी खबर आसा आनी मिडिया इटसेल्फ हैज कवर्ड हाउ मेनी पीपल आर कमिंग ओवर हियर इन गोवा फ्रॉम वेस्ट बंगाल और कहाँ से आए हैं नहीं हमें दीदी ने भेजा है वी आर कमिंग फ्रॉम सो एंड सो टीम आई विल नॉट लायक टू मेन्शन द नेम ऑफ द टीम ओवर देर पण हांगासर अशें सगळें उलयलें वता. सो म्हाका दिसता आमी जनतेक करेक्ट इन्फॉर्मेशन दिवपाचें हें आमचें काम आसा आनी ताच्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतली. इलेक्शन कमिशनरान कितें दिलां आश्वासन दिलां तुमकां? आमी इलेक्शन कमिशनाची आयज इम्पॉर्टंट मिटींग आशिल्ली आणि ताच्या खातीर आमी सबमीट करून आयला आणि शुअरली वी आर गोइंग टू टेक अ फॉलो अप ऑन द सेम. डॉक्टर शीतल नायक शॅल ब्रीफ यू ऑन द सेम. आज आमी जेन्ना मेमोरेंडम दिवपाक गेली तेन्ना तांची एक इम्पॉर्टंट मिटींग चलताली. सो आमी इनवर्डाक दिवन आयिल्ली आसात आनी आमकां आशा आसा की ह्या आमच्या कंप्लेनीक ते पॉझिटिवली आमकां हें करतले एड्रेस करतले अशी म्हाका आशा आसा. तृणमुला सोबतच आपाने स्कीम लॉन्च केलेली आहे त्याच्यात आम आदमी पार्टी. Can you brief me on the scheme, please? सेम आहे youth 2000 monthly. म्हाका ओवरऑल जे स्किमीचे सध्या जे आश्वासनाचे त्यांचो बाजार जो चललेलो आसा पळय न्ही हें पूर्ण हांव तुमकां एक सांगू शकता की गेली 10 वर्सांच्यो जितल्यो सगळ्यो आमच्यो स्कीम आसा पळय न्ही त्यो कॉपी पेस्ट करपाचें काम चल्लेलें आसा. म्हाका दिसता हांव व्हडलें कितें उलयना आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते ताचे बद्दल उलयतले. सो कॉल्ड युवा शक्ती कार्ड म्हणून एक नवीन कितें तरी लॉन्च केलेलें आसा. हाउ फार इट इज डिफरंट फ्रॉम अ CMRY scheme or how far it is different from PMKVY scheme, how far it is different from KVIC scheme. ह्यो सगळ्यो स्कीम्स ज्यो आसा पळय न्ही इट इज डन बाय EDC डिपार्टमेंट, इट इज रन बाय KVIC डिपार्टमेंट. ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांच्यान गोवा गव्हर्नमेंट ह्यो सगळ्यो स्किमी ऑलरेडी चलयता. सो बाय दिस ते फक्त आपले काय ना एक नवीन कितें तरी म्हणजे सेम गोष्ट पण एका नव्या लिफाफ्यान किंवा नव्या नांवा सकयल इतलेच फक्त लॉन्च करत आसा ते. बट गुड इट गिव्स अस अ चान्स की टू टेल की बाबा दिस स्कीम ऑलरेडी एक्झिस्ट. आपाचे तुम्ही कंप्लेंट दिवं ना आपाचे परत हांव तुमकां सांगता हो सगळ्यांचो आश्वासनाचो बाजार चल्लेलो आसा. हांगासर ते फक्त इतलेंच करता की आमच्यो ज्यो ऑलरेडी स्कीम आसा ज्यो सगळ्यांक आवडटा ह्योच स्किमी एका नव्या नांवा सकयल लोकां मेरेन पावयता. सो वेदर इट इज आप, वेदर इट इज TMC, वेदर इट इज एनी अदर पार्टी बिकॉज वी डो नॉट हॅव एनी कायंड ऑफ अलायन्स विथ एनीबडी, वी आर गोईंग सिंगल हेडेड विथ फॉर द इलेक्शन. सो हांगासर हांव मुद्दम सांगूंक सोदता इतर खंयचोय पक्ष जो अशा तरेची खंयची तरी नवीन स्कीम हे करता नवीन स्कीम लॉन्च करता आनी तांकां सांगता पळय न्ही हे फक्त इलेक्शन गिमीक आसा, हे फक्त इलेक्शन स्टंट आसा. इलेक्शन आनी म्हणटकीर सगळेच पार्टी आसा ताची कितें तरी आश्वासनां दितात म्हणजे नवे अशें कितें. We are a party who has delivered. We are a party who has delivered because 2012 जेन्ना सरकार आमचे फॉर्म जाले तेन्ना जितल्यो आमी सगळी आश्वासनां दिली त्या आश्वासनां सकट सगळे आमी पुराय करपाचो प्रयत्न केलो. 2017 जेन्ना गव्हर्नमेंट जाले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आसतले किंवा आनी कितें आसतले हे सगळे परत प्रयत्न सगळे ज्यो येवजण्यो आसा पळय न्ही त्यो फुडें केल्यो. 2019 जेन्ना 2020 मुद्दामून सांगता स्वयंपूर्ण गोवा सारखी अशी एक इट इज अ मिशन कायंड ऑफ अ थिंग, इट्स नॉट अ स्कीम, इट इज अ मिशन जे सुरू जाले पळय न्ही कोविडच्या काळात सुद्धा पूर्ण केले. कोविडच्या काळात जितलो सगळो प्रॉब्लेम जातलो सरकारान तितल्याच ताकदीन व्हेलो. म्हणून वी आर अ पार्टी हू जस्ट डू नॉट प्रॉमिस, वी आर अ पार्टी हू डिलिव्हर. अशें सध्या फुडें तांच्यांनी
समजा कितें तेंच्या हें जालें जाल्यार लॉन्च केल्या लॉन्च जशें आतां तेंच्यांनी केलें तशें दिवपाचो तांचो हें आसत जाल्यार दिवंक शकता. एक लक्षात दवरा खंयची जेन्ना स्कीम आसता पळय न्ही देट हॅज टू बी अ बजेटरी प्रोविजन. हांवें कांय फॅक्ट्स एंड फिगर्स जेन्ना सांगले पळय न्ही ते तेंच्या स्टेटींचे सांगले ज्या स्टेटीन दे आर ऑलरेडी अ चीफ मिनिस्टर फॉर द थर्ड टर्म. When you are already a chief minister for a third term, it takes you 2021 to launch a scheme similar to this, wherein आमच्या गोंयान ऑलरेडी ही स्कीम गेली 10 वर्सां आसा. सो whom to believe? कोणाचेर विश्वास दवरपाचो? ताका प्रत्येकान ताचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी जेन्ना ते प्रोविजन दवरता आपल्या स्टेटीन 0.36% ऑफ देअर बजेट दवरता. And that is, the scheme is been launched in July 2021. They are saying it is going to start from September 2021. We need to actually go and find out. म्हणजे खरंच फाइंड आउट करपाक जाय तांच्या कडल्यान की बाबा ही स्कीमीच्या सकल तुका 500 रुपया मेळटा काय कितें म्हणून विचारपाची गरज आसा न्ही. आणि हाऊ कॅन यू डिस्क्रिमिनेट विथ युअर ओन पीपल वेर यू आर अ चीफ मिनिस्टर यू आर जस्ट गिविंग 500 टू अ हाउस होल्ड अँड सिम्पली कमिंग ओवर हियर आणि सेइंग आय कॅन गिव्ह यू 5000 हियर इन गोवा. हाऊ इज इट पॉसिबल? तेव्हा ही लहान स्टेट आशिल्ल्या कारणान दॅट्स वॉट. म्हणून हांवें तुमकां पर्सेंटेज वायज सांगली. पर्सेंटेज ऑफ द बजेट सांगले हांवें तुमकां. वी आर गिविंग 1% ऑफ आवर बजेट. Whereas she is giving 0.3% of the budget. She should have given rather 1% of her budget. Yes or no? 1% दिवपाक जाय आशिल्लें न्ही बजेटाचेर. I'm not telling you with respect to being a small state and a large state. I'm telling you with respect to the percentage. Again, I'm telling you the same thing, my dear lady. See, 3.0 lakh crore, 0.8 lakh crore is their budget. And they are spending, if at all, अजून जरी जर सुरू केला जाल्यार because September 2021 आणि ती करतली असली सुरू 1120 crore. कळ्ळें कितले येता 0.36 crore येता त्याच्या. हांव तुमकां त्याच्या वेळेस सांगता आनी आमी कितले स्पेंड करता 236 आउट ऑफ 21,647 crore. Now that comes to 1%. And तांचे कितले येता 0.3. I'm just telling, I'm challenging now Mamata Banerjee, you give 1% to those women. I'll be grateful because wherever it will be, women should be empowered. You give 1%. You start with 1% for them of your budgetary provision, and then you talk about 5,000 over here in Goa. Simple. जनरली जी स्कीम लॉन्च केली ते म्हणाले की 6 to 8% बजेटची जातली. इट्स नॉट बिग डील म्हणटा ती. 6 to 8%. It's not a big deal, no? That's the again question. If 6 to 8% is not a big deal, I would just ask you make 1%. Make 1% over there in West Bengal of your budgetary provision. That's it. Okay. Thank you. Thank you so very much. एक मिनिट.